प्री मान्सून कामांचो रिव्ह्यू घेवपाक मुख्यमंत्र्यान डिझास्टर मॅनेजमेंटाची बसका घेतली. आपत्कालीन वेळार 112 नंबरार कॉल करूं येता म्हूण मुख्यमंत्र्याची म्हायती. पंचायत पालिकांक कामां पुराय करपाक फंडय दिला. स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची मिटींग आज हांवें चेअर केली. Vice Chairman, Revenue Minister Mister Monserrate हे त्या मिटिंगेक प्रेजंट आशिल्ले. प्रिपेडनेस प्लॅन हो आमच्या समोर दवरलो आनी तांच्यांनी पुराय मॉन्सून प्रिपेडनेसा खातीर कितें कितें करपाक जाय ताचे सगळ्यो आनी जतनाय जी कितें कितें घेतले ती सगळ्यांच्या मुखार दवरली. ताच्या खातीर पंचायतीक एलोकेशन ऑफ the funds 25 हजारा पासून 35 हजारा पर्यंत आनी 1 लाखा पासून 5 लाख रुपया पर्यंत हे म्युन्सिपाल्टीकूय दिले, ताजी तेंच्यांनी प्रिपेडनेसचें काम करचें. हाज्या भायर आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा खातीर additional funds of the 5-5 lakh rupees दिला. तो प्रिपेडनेसा खातीर तांच्यांनी तें काम करचें. आमचे दोनूय नंबर्स जे आसा पळय, बोथ the collectors हे वेगवेगळ्यो कंप्लेन्स रिसीव करपाक तत्पर आसतले. आमचे एवरी डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफीस जे ऑलवेज 24/7 हे वर्कींग आसता. डिझास्टर मॅनेजमेंट सेंटर्स, प्रिपेडनेसा खातीर ही सेंटर्स सगळ्या जाग्यांचेर ऑपरेटीव आसात. मोबायला वयल्यान डायल करता आसतना 0832 आनी 112 हो नंबर डायल करात. तांच्यांनी तितले इन्स्ट्रक्शन फॉलो करात. एनी एमर्जन्सी हो नंबर जो आसा पळय तो चालू आसा आनी तो नंबर लागता. मजगतीं, गोंय वेधशाळेन फुडले 3 दीस गोंयांत पावसाचो ऑरेंज अलर्ट दिला. ताच्या उपरांत 3 दीस येलो अलर्ट. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत.